राजधानी पणजेत सध्या 3 जाग्याचेर स्मार्ट सिटीची उरिल्ली कामां सुरू आसा। ह्या कामाक लागून थळाव्यांक तशेंच पणजेत येवपी लोकांक पर्यटकांक बरेच त्रास परतून सोंसचे पडटा। ह्या कामाक लागून धुल्लाचें प्रदूषण, येरादारी कोयणी सारकिल्ल्यो समस्या निर्माण जाल्यात। मात ह्या समस्येचेर पणजेचो आमदार मंत्री बाबूश मोन्सेराताची प्रतिक्रिया मात वेगळीच। स्मार्ट सिटीच्या कामा संबंधी प्रश्न विचारल्यार बाबूश म्हणटा, असले प्रश्न आपल्याक विचारू नाकात। इमॅजिन पणजेचो अध्यक्ष आशिल्ल्या मुखेल सचिवाक तशेंच व्यवस्थापकीय संचालकाक वचून विचारात। सर परत पणजे स्मार्ट सिटी जे खणून घेतलेले ते टायमार जातले कंप्लीट See, listen to me. It is a wrong question you are asking. I have been telling you now also, last time also some press people asked me, and the same thing I am repeating back again. There is a MD where as far as smart city is concerned, go and question him. There is a chief secretary, go and question him. He is the chairman of smart city. पणजेच्या सांतिनेज वाठारांत सापडिल्ल्या गांजाच्या रोपाविशीं पत्रकारांनी बाबुशाक विचारले जाल्यार आपणे गांजा रोयला असो बाबुशाचो उरफाटो प्रश्न। कोणी गांजाची रोपां लायल्यात ते सोदात, असले फालतू प्रश्न आपल्याक विचारू नाकात अशें बाबुश म्हणटा। स्मार्ट सिटी What? गांजा So have I grown them? So you go and find out, no? Why you will ask me? This is a stupid question what you will ask here. It looks like I have been encouraging everyone to do ganja now. बाबूश मोन्सेरात साध्या सुध्या न्ही जाल्यार गोयची राजधानी पणजेचो आमदार। परतून लोकांक सतोवपी स्मार्ट सिटीचो खणिल्लो कारभार आनी तातूंत भर म्हूण राजधानी पणजेत रस्त्याकुशीक सापडपी गांजाची रोपां। प्रकरण भयंकर आसतना बाबुशाच्यो माथ्यो असल्यो जापो। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।